रोस्टरूच ना जाल्यार रिजर्वेशन कशें जाता, रोस्टरूच ना जाल्यार त्या भुरग्यांचे मेरिट पॉयंट्स कशे कावंट केल्ले वयता हे नाच. फक्त ह्या नोटिफिकेशनाचेर म्हटलें वयता. पण इन रियालिटी वास्तवीक पळोवपाक जाल्यार सच्चाई म्हणजे सत्य पळोवपाक गेल्यार हांगा खंयसरूच रोस्टर अवेलेबल ना. तर हे हांव गुडुलिसांवूच म्हणटलो, हिंदीन आमी घोटाळे म्हणटलो. हो घोटाळो जो आसा रोस्टरचो घोटाळे प्रकरण हे आतां कशें सुटावो जातलें आनी भुरग्यांचेर जो अन्याय जायत येयला आतांचेच न्ही, म्हणजे 2019च्या हांगा जे आसा थोडे 2019च्या 2020च्या वेगवेगळे आसा, हे सगळे कॉपी दवरलेले आसा आरटीआय. 2019च्या जर आतां कावंट करता तर 2019च्या पयलीं रोस्टर नाशिल्लो, आतांवूय ना आनी ताच्या मदींय ना. म्हणजे रोस्टर नाच कशें जाला. तर जॉबाचें रिक्रुटमेंट कशें करता. हांव गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन मागता की तुमी बारकायेन हाचेर लक्ष घालचें. हें जें हो करप्शनचो भाग आसा, ज्या तरेन चल्ला, रोस्टर ना, रोस्टरचे पॉयंट ना, भुरग्यांच्या रिक्रुटमेंटा बाबतींत सगळे हो अन्याय चल्ला, हाचेर लक्ष घालून हो सुटावो करपाची गरज आसा. आनी नोटिफिकेशना बाबतींत म्हटलें जाल्यार फक्त प्रिंसिपल नोटिफिकेशनच्या आदाराचेर एक दोनूच क्लॉज डेट एक्सटेंड केल्या आनी हातूंत कांय दिलें ना. सो हांव मागतात आमचे मुखेलमंत्री हातूंत मातसो उजवाड घालचो आनी न्याय दिवचो. तशेंच GPSCक डायरेक्शन जें दिवपाक जाय तेवूय दिवपाची गरज आसा. आनी रोस्टरच्या बाबतींत थोरो इन्क्वायरी जावची आनी तेजेर कितें तो सुटावो जावचो. हे जेन्ना अशे तरेचे इन्फॉर्मेशन तेच डिपार्टमेंट आमकां दिता थ्रू RTI की आमचे कडेन रोस्टर ना म्हणून, हाचो अर्थ असो जालो की हे इलिगल जालें, इलिगॅलिटीज आसात. आनी इतलीं वर्सां हो आतां 2019चे म्हजे कडेन हे घेतलेलें इन्फॉर्मेशन तांकां खबरूच ना म्हजे कडेन आसतलें म्हणून. हे सगळे म्हजे कडेन 2019चे रोस्टरा बाबतींत घेतलेले आसा. आनी तेंचे क्लियर कट म्हणटात ना, जेन्ना अशें आसा तर तुमी रिक्रुटमेंट कशें केलें आनी रोस्टर पॉयंट्स कशे काडटात तुमी तशें जाल्यार कशें दाखयलें. म्हणजे हातूंत पूर्ण जाय इलिगॅलिटीज जाले, सगळ्यो जाले. बरोबर. कारण म्हणटा कित्याक जाणा, जेन्ना अंडर सेक्रेटरी नोटिफिकेशन काडटा, मिटींग ही अंडर सेक्रेटरीची CM कडेन जाता, कौन्सिल ऑफ मिनिस्टरांची मिटींग जाली, तेन्ना मिनिस्टरांनी कांय हाजेर आक्षेप घेतलो ना. तांच्यांनी तरी विचारपाक जाय आशिल्लें रोस्टर पॉयंट्स रोस्टर हाजेर खंय कितें पावले आसा, स्टेज कितें आसा, स्टेटस कितें आसा, तांच्यांनी कांय मागलेली ना. आनी अंडर सेक्रेटरीच तांकां गायड करतात, जे सगळे डिपार्टमेंटाचे आसा, पर्सनल आसूं, होम आसूं, जावं बाकीचे हाजे डिपार्टमेंट आसूं, सोशल ट्रायबल, ह्या डिपार्टमेंटाचे सगळे जे अंडर सेक्रेटरी आसा तेच तांकां गायड करतात. हे चुकीचे गायडन्स दिल्ले वयता अशें जालें मुखेलमंत्री. ना, हांवें हें बरोवन ना. आतां पयलीं म्हटलें कित्याक फुडल्यान हाडुया. कारण जेन्ना तांकां सांगलें तेन्ना तो मानपाकूच तयार. अंडर सेक्रेटरी तो म्हणटा की आपल्या कडेन ना, त्या बाकीच्या डिपार्टमेंटाक, बाकीच्या डिपार्टमेंटा म्हाजे कडेन ना, सोशल वेलफेरा कडेन आसा. जेन्ना अशें एका दुसऱ्याचेर घालता म्हणजे हातूंत कितें तरी गडबड घोटाळाच आसा. व्हडले पुलिसांनी व्हडलो घोटाळो जालो तयार. आनी अशा तरेचो जर आसा जाल्यार गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूय येवन हातूंत घोटाळोच असो जालो. तातूंत पॉयंट्स आनी खंय GPSC ऑलरेडी करप जाल्लेच आसा थंय. ताजे रिक्रुटमेंट सामकेंच गेला. ताजेर कोण लक्षच घालिना, कोण आवाजूच करिना. इवन आमचे गोंयचे माननीय राज्यपाल ताजेरूच रिप्लाय करिना, ताचेर कसलेंच लक्ष घालिना, कसलीच एक्शन घेयना. जेन्ना राज्यपालूच येन्ना घेयना एक्शन, कितें उरलेलें आसा. हें सामकें करप्शनाचो भाग, इलिगॅलिटीज. एक फावटी अपॉयंटमेंट इंटरव्यूक आपयता GPSCचे, हांवें एप्लाय केलें, पयशे घेतले तुमी 1,000, परत एप्लाय केले, पयशे घेतले तुमी, परत एप्लाय, पण रिजल्टूच ना. म्हणजे 3,000 5,000 तुमी आनी घेतले म्हाजे, ते सगळे हितून गेले, फंडाक गेले तुमचे. अशें जालें ना. आतां फंड कोण वांटून घेतला GPSC हें म्हाका खबर ना. पण म्हजे स्वताचे आणखी फावटी एप्लाय केले प्रिंसिपल पोस्टा खातीर थ्रू प्रॉपर प्रोसेस. तांच्यांनी रिजल्टूय केलो ना आनी 3,000 भितर दवरले. सो हेका करप्शन म्हणटात. जेन्ना 1 रुपयाचेर सुद्दां कोणें खाल्लो म्हणटकीर ते करप्शनचो भाग येयलो. सिमिलरली 1,000 तुमी घेतली फी एप्लिकेशना खातीर, भितर केलो, प्रोसेस केलो ना, म्हणजे करप्शनचो भाग जालो. GPSC हे व्हडलें करप्शन चल्लां. आनी आयज हे समोर जे तुमच्या मुखार दवरला हो व्हडलो घोटाळो जालो.
बाकीचे एप्लाय करता आसतले पण तांकां दुश्मन काय घेवपाचें ना, तांकां वायटपण घेवपाचें ना. कोणाचें कितें आसता मिनिस्टराचे थ्रू प्रेशर्स आसता आनी कितें करता तांकां वायटपण घेवपाचें ना. म्हाजो जॉब जावचो ना आनी म्हाका भितर घेवचें ना घडये ते भितर त्या पोस्टाक असो आसूं शकता. म्हणून ते वायटपण घेवपाक सोदिना, सीएमा कडेन उलोवंक सोदिना, जावं बाकीचे मिनिस्टरां कडेन हें करूंक सोदिना, त्या डिपार्टमेंटा कडेन ते वायटपण घेवंक सोदिना आसतले. हांव म्हाजें कशें आसा, म्हाज्या बापाय सारकें, म्हज्या फ्रिडम फायटर बापाय सारकें, तो धडक बेधडक त्या पयलीं पासून उलयतालो जे आसा तो पर्यंत, तसो हांव धडक बेधडक सगळे लोकां फुडल्यान दवरता. ही सत्य परिस्थिती. तांकां दवरपाचेंच ना, तांकां उलोवपाचेंच ना, सत्य परिस्थिती भायर काडपाचेंच ना, जें चल्लां तेतून. अशे तरेन कशें जातलें? बाकीचे कशें आसा की एकदां ते सफर जाले उगी रावता, फुडले फावट पळोवया म्हणटा, परत सफर जाले फुडले फावट पळोवया म्हणटा. अशे तरेन कशें जातलें? हातून कितें जातलें, तांकां जाय ती मनमानी चलतली, तांकां जाय ते जॉबाक कोणाक घेवपाचें ते घेतले आनी हे रोस्टर पॉयंट्स फक्त नोटिफिकेशनाचेर पुरती उरतले. हे रोस्टर पॉयंट 25 खंय म्हाकाच खबर ना, अजुनूय हांव सोदतां. हातून जर तेंच्यांनी म्हटलें की रोस्टर ना, एक 50 कॅन्डिडेट्स आसा, तांचे सर्कुलेट जावन मागीर एक CFA पोस्ट येता, जावं आफ्टर 60 कॅन्डिडेट CFA पोस्ट येता एका पर्टिक्युलर डिपार्टमेंटान, तो रोस्टर खंय? तो रिजर्वेशनाचो रोस्टर खंय? आयदर इट्स A कॅटेगरी ऑर B कॅटेगरी, C कॅटेगरी ऑर D कॅटेगरी, तो रोस्टर ना. म्हणजे नॉट ओन्ली चिल्ड्रन ऑफ फ्रिडम फायटर्स, प्रत्येक जनरल कॅन्डिडेट जो आसा, जो बरो शिकणारो आसा बऱ्या पोस्टार, थंय हें घोटाळो सुरू जाल्लो आसा. हो आसा, हो दिसून येतलो, हांगा क्लियरली ट्रान्सपरंट दिसपाक लागलो. हातूंत करप्शन आसा अशें म्हटलां. करप्शनूय आसा, करप्शन आसा अशें म्हटलां, पण जॉब दिवपाक हितूनय करप्शन आसा काय? इलिगॅलिटीज आसा. नंबर 1 करप्शन हांवें कित्याक म्हटलें, जेन्ना म्हजे कडल्यान तुमी एप्लिकेशन घेतलें, एडवर्टायजमेंट केलें, पोस्ट मागयलो, प्रिंसिपल पोस्टा खातीर हांवें एप्लाय केलें, फी घेतली म्हजे कडल्यान, तुमी स्क्रुटिनी जाली, तुमची व्हेरिफिकेशन जालें, तुमची इंटरव्यू जाली ना, कांयच जावं ना. सो तुमी रिजल्ट डिक्लेअर केलो, रिजल्टूय डिक्लेअर केलो, म्हणजे पयशे म्हाजे खंय गेले, तसं करप्शन जालें. ताच्या नंतर म्हटलें तुमी कितें, जॉब दिवपाक करप्शन आसा? जॉब दिवपाक करप्शन आसा, ऑब्वियसली जालें. हेच दाखयता की जॉब दिवपाक करप्शन आसा. जेन्ना रोस्टर फक्त नांवा पुरती उलयता तुमी, म्हणजे जॉब दिवपाक करप्शन आसा अशें जालें. फायनली आतां म्हणटा गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचें दिसता ट्रान्सपरन्सी म्हणटा, कशी ट्रान्सपरन्सी जावंक शकता? दाखयात. GPSC सारखे गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन, गोवा लोकसेवा आयोग गव्हर्नराच्या अंडर फंक्शन करता, तातूंत इतले जातून कांयच एक्शन घेतली वचना, म्हणजे त्याच्या फुडें हें आनी काय उरलें ना. आनी एक म्हटलां तुमी GPSC चेअरमन आसा पळय तो फिट ना म्हटलां. बेसीक GPSC चेअरमन आसा पळय हय तो फिट ना. फिट ना, अजिबात ना. ताजें तुमी क्वॉलिफिकेशन पळया आनी खरें रिक्वायरमेंट कितें आसा तें पळया त्या पोस्टा खातीर. गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशनाचे चेअरमॅन आसा आतांचे जे आसा चेअरमॅन, तेजें क्वॉलिफिकेशन पळया. ही इज नॉट फीट फॉर द पोस्ट. क्वॉलिफायड नासतना ताका थंय दवरलो. ऑफकोर्स दवरला, पळयात तुमी तेजें क्वॉलिफिकेशन पळया. GPSCचो रोल, हाजो मेन चेअरमॅनाचो रोल कितें, एडमिनिस्ट्रेशन पासून रिक्रुटमेंट पासून सगळो रोल पळयात तुमी, आनी तो खंयच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाच्यान थंय रिक्रूट जाल्लो आसा पळयात. गोंयान ना, गोंयान आमचे कॅन्डिडेट ना ज्या पोस्टा खातीर आसा, खूब जायते जाण आसा, तांकां कित्याक रिक्रूट केना? तुका थंयसरलो भायलो कित्याक हाडचो पडलो? गरज पडलो. गोंयान खूब जाण आसा त्या पोस्टा खातीर, बरे शिकलेले आसा त्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह पोस्टा खातीर, पूण कित्याक दवरला ना? मागीर इंटेन्शनरी केला सरकारान? हां, इंटेन्शनरी केला ना तुका? इंटेन्शन हातूनच क्लियर जालें की म्हाका तरी अनुभव येयलो की हांवें जे एप्लाय केला त्या हेतून एक म्हणजे करप्शन, पयशे तुमी सरळ खाता, प्रिंसिपल रिजल्ट डिक्लेअर करीत ना, हातून क्लियरली कट दिसता. आनी जेन्ना हांवें थ्रू RTI सुद्दां ऑब्टेन केलें सगळें इन्फॉर्मेशन, तितून तुमी प्रोवायड करिना इन्फॉर्मेशन, म्हणजे एक क्लियर कट करप्शन सांगता. GPSC म्हज्या खंयच्याच प्रश्नांक आजून फुडें येयल्लें ना आन्सरां दिवपाक, जावं हें डिपार्टमेंट येयल्लें ना, GPSC तर आतां पर्यंत येयल्लें ना. हांव तांकां सरळ चॅलेंज करता, म्हज्या फुडल्यान बसात, फेस टू फेस जावन GPSC जावं बाकीचे डिपार्टमेंट फेस टू फेस बसा, हांव हे घेवन बसता, बाकीचे सगळे घेवन बसता, म्हाजे कडेन जे काडलेले आसा डॉक्युमेंट क्लियर कट कळटलें हांगा सगळें. आनी फ्रिडम फायटराच्या बाबतींत म्हणटालो की आपणें आतां सगळे जॉब दिवन सोंपयतलो सगळ्यांक. कसो सोंपयतलो? म्हाका दिल्या शिवाय तुजें सोंपचेंच ना. हांव लास्ट आसतलो थंय, फ्रिडम फायटराचो भुरगो हांव, तुका मेरिटाचेर हांव मागता, हांव तुजें CFA रिजर्वेशन मागिना, मेरिटाचेर आसा हांव. म्हाका दिल्या शिवाय तुजें तें लिस्टूच सोंपचें ना. कशें सोंपतलो? तुमकां दिता ते तुमकां दिवचें ना म्हणून
कितें म्हणटा तुमकां दिसता तुमकां दिवचें ना म्हणून आतां पर्यंत जें चल्लां 8 वर्सां जालीं दिसता इतलो मोग चल्ला आमच्या भितर कळ्ळें थंय पळयात तुमी की जशें फ्रिडम फायटराचो भुरगो एकलो गेलो की सीएम म्हणटा की तुमी ते तिरडी काडटात तुमी वयले बोगो काडटात म्हाका सांग जेन्ना हांवें मुवमेंट लीड केलें फ्रिडम फायटर भुरग्यांचे जवळ जवळ 4 वर्सां लीड केलें आनी फायनली जेन्ना पळय आझाद मैदानाचेर वयली बोगो मारल्यो हें नवेंच आंदोलन हांवें सुरू केल्लें हांगा आझाद मैदानाचेर ताच्या नंतर तिरडी आंदोलन केलें फोंडा मडगांव पणजे ह्या मेन भागांचेर काडलें तेन्ना तुमी जागे जाता कारण कित्याक तेन्ना तुमकां दुखलें बरोबर तेन्ना तुमकां दुखलें सरकाराक तेज्यान पयलीं कोणाक दुखून नासलेलें मग हेज्यान फुडें आनी मोकतलीं आंदोलनां करीत काय हो तुमकां धक्को बसलो आसतलो भुरग्यांक घेवन आनी जेन्ना आमी आमरण उपोशण हांगा सुरवात केलें तर एक खंय तरी फ्रिडम फायटर मरतलो आनी व्हडली घटना घडटली हें तांकां दिसून आयलें आनी तेंच्यांनी मागीर इमिडिएट एक्शन घेतलें हांव सीएमाक बरें म्हणटा की तेंच्यांनी जॉब दिले CND कॅटेगरी दिली वॉट अबाउट ANB ANBचें कितें कितें म्हणटा कोर्टान हाच्या बाबतींत हाज्या प्रिंसिपल पोस्टा बाबतींत हांव गेल्लो 2-3 गेलो हांव तातूंत तांच्यांनी म्हाका जें डिसिजन दिल्लें आसा दॅट एलिजिबिलिटी बाबतींत म्हणजे पात्रता म्हजी पात्रता हें प्रूव केला हायकोर्टान तांकां डायरेक्शन कसलें दिवना की डायरेक्ट करचो GPSCचें डायरेक्शन जें आसा तें गव्हर्नरान दिवंक जाय आशिल्लें की जेन्ना हो डिजर्वींग कॅन्डिडेट्स आसा ताका डायरेक्ट अपॉयंट करचो हें गव्हर्नराक हांवें पळयलां की ताका कांयच खबर ना अशें दिसता कारण आमचे जे ऑफिसर्स आसा तेच्या अंडर PA आसता सेक्रेटरी आसता ते कांय इन्फॉर्मेशन तर प्रोवायड करिना ताका म्हाजी कितलींच लेटरां गेल्लीं आसा हांवें गेल्या त्या प्रेस कॉन्फरन्साक 2 फावटी दाखयल्ली थ्रू मेल गेल्या थ्रू रजिस्टर पोस्ट केल्या स्पीड पोस्ट केल्या ताचे कडेन हो म्हाजोच इश्यू न्हू बाकीचे इन जनरल सुद्दां केल्या कसलेच रिप्लाय हांवें आज पर्यंत गव्हर्नर ऑफ गोवा हांचे कडल्यान पळयल्लो ना इवन प्रायम मिनिस्टरा कडल्यान पळयल्लें ना आनी बाकीचे जे आसा हेल्थ डिपार्टमेंट तांचे सामकें संथ चल्लें म्हणजे कितें आसा हेजेर तर रिप्लाय ते म्हाका करपाक येयले तांकां खबर आसा तेच्या फुडलें म्हाजे कडेन आसा ताचे फुडले जे घोटाळ्याचे आसा ते म्हाजे कडेन आसा हें तांकां खबर आसा म्हणून ते कांयच उलयना घोटाळ्याच्या बाबतींत कांयच उलयना रोस्टराच्या बाबतींत कांयच उलयना फक्त म्हाजे तुजे धुकल दिता तो तुजे धुकून दिता आमचे कडेन रोस्टर ना हें क्लियरली सांगूंक दिता हांव रेडी आसा फेस करपाक GPSC म्हज्या फुडल्यान बसा चेअरमॅन आसूं बाकी सगळे आसूं आन्सराक म्हाका दियात तुमचे आतां पर्यंतचे 2019 पासूनचे फक्त प्रिंसिपल पोस्ट आसूं ते असिस्टंट प्रोफेसर आसूं सगळे हेजे बाबतींत हांव तुमचे कडेन सत्य दवरता थंय CFFच्या जाग्यार GPSCन गोवा कॉलेजा वाठारान एक असिस्टंट प्रोफेसर इलिगल बसयल्लो आसा CFFचो पोस्ट दिला जनरल कॅटेगरीचो तेवूय म्हाजे कडेन प्रूफ फायल आसा सबंद RTIचें इन्फॉर्मेशन घेतलें सो हो कितें हो घोटाळो म्हणजे जे रिजर्व आसतलो ताका जो फावो आसतलो असिस्टंट प्रोफेसर पोस्ट जावं एसिस्टंट टिचर जावन ताका दिवपाचो सोडून तुमी ताका कसो दिलो तो तुमी रोस्टर म्हणटा तर रोस्टर खंय तो त्या बाबतींत रोस्टर आसा तर खंय फक्त त्याच टायमार तुमी रोस्टर तयार करता अशें कितें आसा म्हणजे जेवणाच्या टायमारूच फक्त जेवण करतले आनी मागीर हें कशें कितें आसा जाल्यार आमकां सांगपाक जाय रोस्टर म्हणटा तो इतले वर्साचो मेंटेन आसपाक जाय टायम टू टायम रिवायज जावपाक जाय आनी ताच्या बरोबर तो पोस्ट वयर सकयल येवपाक जाय तशें म्हणजे RTI तुम्ही इन्फॉर्मेशन काढता ते डिफिकल्टी फेस जाता तुमकां ना RTIचें इन्फॉर्मेशन काडटाना डिफिकल्टी हीच फीस आसा की थोडे लिपयतात अशें दिसता म्हाका कारण हांगाच पळया तुमी नो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल जावं हांगा डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन तुमचे कडेन ना म्हणटा तें हांगा तेंच्यांनी कितें म्हटलां रिजर्वेशन रोस्टर एज अप्रूव्ड बाय डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर एंड डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर हांवें विचारलें तांकां प्रोवायड द कॉपी वाय द रिजर्वेशन फॉर द पोस्ट ऑफ चिल्ड्रन ऑफ फ्रिडम फायटर्स नॉट पब्लीश फॉर द सेट पोस्ट आमचे कडेन ना तांकां दवरता तांचे कडेन ना आमकां दवरता आतां CMान हाजेर लक्ष घालपाची गरज आसा नाल्यार हे फुडें आनी वाडटले आनी हे कशें जातले चड ते जातात म्हणटा न्ही तशें तशें ते वाडत वयतले मागीर सगळे भितर डिपार्टमेंट भितर डीप वचत